I, Sami Kushal Gain, Vajon Antonitri, I, Sami Korok Samrunda, and I, Chiporo, Olavo Dias and Tachi Pamil, Anintosins, Elton Fernandez and Tachi Pamil, E. Korok Samrunda, Pancho Barabur, Ami, Babaji आणि मुलाची आणि पवित्र आत्म्याची आमेन. आमच्या सूर्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे असो. नमस्कार. आमकां गोंयकारांक एकूच लोक वाडोवन आमकां जायत्या स्वार्थाचेर
भितर वचा समजून ना हांव येता तुज्या वांगडा गौतम फाटी यो तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारान जावं आमचो आनी आमी आमचे चुकलेले बक्षिसां तशीच आमची पातकां बुलोस आनी आमकां कांय दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां Roman Merek Pentapolele, so responde danza, o saremo tu sodo, an sodo, tu apu Gesù. Ante 8:30 sabi dada ya. हे आमचे पळय आयज फेस्त आहा सांत तोनीचे ही आमची परंपरा आतां फॉर नियरली आय थिंक सो मोर देन 70-80 years back my uncle who was there earlier they installed this Santa Tone here and they started his litany आणि तो इतलो what do you call so to say मिलाग्र होवन सो इतलो मिलाग्री करता सो लोक मागता तितलेय तो तांकां फावो करता आणि हे तेजें देवस्थान आमचे कंटिन्यू जाला आतां आख्खे इतली वर्सां जालीं आमी हिंगा लादाई करता 13 दीस आमची लादाई आनी ती लाती भाशेन आमी कोंकणीन करना लातीन करता आनी ती आतां स्लोली आमचे आतां थोडेच उरल्या बट आतां न्यू जनरेशनाकूय आमकां जाय ते शिकलेले आनी ती कंटिन्यू करपाक आमची येवजण आसा पळोवया आतां हाव फार इट विल गो बिकॉज न्यू जनरेशन आर रिलक्टंट to come over and sing and all, but I hope they will continue. We have carried our this litany for so many years now. It was handed over to us from our ancestors to now here, and now we are here at this point now. So let's see how far it goes. Saint Anthony will help us to this, and we might continue. But we don't know how far this litany will continue in Latin. But in Konkani, as it is happening everywhere, and that could be in future that Konkani would be there also. But we will try to see that this Latin continues for some more years also. Thank you. This is at Portais, Panjim. At Portais, Panjim. What procession? That is the. What we exactly do is we do the 12 days novenas of Santa Tone and with litany every day. And on the 13th novena we take a procession. At 6 o'clock we have a mass in our chapel. We all get together here and take Santa Tone to our chapel and we have a mass there, and then we bring him back again and place him in his place here. And now at 8:30 we will be celebrating the feast by saying the litany here. थँक्यू रुपेश तुमच्या घरांनी सेंट एंथनीचे फीस्ट जाता कितें सांगता हे फीस्ट माझे पुर्वजाच्या पयलीं जाता म्हणजे म्हाजो आजो म्हाजो पणजो तेन्नाच्यान हें जाल्लें आसा पूण हांगा हे फीस्ट जावपाक हांगासरले सगळे क्रिस्तांव लोक आसा भावाक आनी हिंदू हे सगळे एकठांय जावन करप आनी हे सुरवात 1 जुनाक स्टार्ट जाता 1 जुनाक नोवेन पयले सेंट एंथनीचे तशेंच ही 12 नोवेनां आसता आनी 13वेर व्हडलें फेस्त जाता हांगा हे सेंट एंथनी हांगासर सेंट फ्रांसीस झेवियर चॅपल आसा पोर्तायज हांगासरलो काडून ताका 13व्या दिसा 5:30 सुमार थंय व्हरता इगर्जेन थंय व्हडलें मीस जाता मीस जातकूच ताका परतो हाडून ह्या स्थानार दवरता आनी ह्या स्थानार 8:30 सुमार मागीर तेजी लादीन जाता आनी अशें फेस्त ह्या प्रमाणे करता ही खूब वर्सां तांणी केल्ली आसा
पूण हांगासर हो सेंट एंटनी म्हणटा तो एक मिलाग्रीचो देव असो अशी म्हणणी आसा तेंचे हितून. कोणाची लग्नां जायना, कोणाचें कितें शेणलेलें हें सगळें तेणें दिल्लें आसा. आनी हांव एक हिंदू भाव जावन म्हाका खूब भावार्था तेजेर, कित्याक म्हाका तेणें मागता तें दिल्लें आसा आनी हांवें तेजी सदांच सेवा केल्ली आसा. आनी हांव जेन्ना सेवा करता तेन्ना म्हाजे सगळे शेजार धर्म आसा क्रिस्तांव भाव ते व्हडा उमेदीन म्हाका हेल्प करता आनी आमी एकवट जावन करता. तशेंच हांव गोंयकारांक आयज फेस्ताची उर्मित परबी दिता आनी अशेंच एक सांगूंक सोदता की आमी आमच्या गोंयांत सदांच असो एकवट दवरपाक जाय. कसलेय सण आसूं जावं हिंदूचे क्रिस्तांवाचे अशें आमी एकवट जावन साजरा करचें म्हूण हांव विनंती करता. आनी कसलेच हितून आमी भेदभाव करचे न्हू आनी आमी एकवट आमचो सदांच दवरचो.